Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आनी तेजेर आतां कितें आसता, आतां आमचे मुख्यमंत्र्यान सुद्दां आतां हेजेर सबसिडी आसा, आमची इलेक्ट्रिसिटीचेर सबसिडी आसा, ती सुद्दां मुख्यमंत्र्यान सबसिडी गव्हर्मेंटाचे मार्फत करून आमकां फुडें आतां बील सुद्दां सारकें येतलें, म्हणजे वाडचें ना, जें वाडपाचें आसलें तें वाडना. म्हणजे खंय प्रत्येक गोश्टीचेर कितें आसता, वेवस्थीत अभ्यास करून लोकांच्या बेनिफिटाक जे निर्णय घेवपाचे ते आमची भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री निर्णय घेता. पळय कितें आसता, पयलें आमी हे 16,000 लिटर जे आमच्या मुख्यमंत्र्यान 15 ऑगस्टाक डिक्लेअर केल्लें आसा तें मुख्यमंत्र्यान सगळो विचार करूनच डिक्लेअर केलां आनी 1 सप्टेंबराक हें चालू केलां. आनी फुडें आमी पळयतले कशें आतां आमकां कितें आसा, आतां आमकां हें 16,000 लिटर लोकांक प्रत्येक फॅमिलीक फ्री केल्लें आसा, तेजें आमकां 11.5 कोटी रुपया वर्साक आमकां एक्स्ट्रा खर्च येतलो. रेवेन्यू हय, रेवेन्यू 11.5 कोटी लोकांक, म्हणजे ते तो 11.5 कोटी समज आमी आमचो बुडटा अशें म्हणना हांव, तेजे म्हणजे लोकांक बेनिफीट जाता न्ही, ते लोकांचो टायम सेव जाता. हें बील घेवन परतून बँकेत चल ना आमच्या डिपार्टमेंटात चल भर डिस्कशन कर तें आनी ना 16,000 भितर उरलो तेका कितले बेनिफीट जालें. हय, आतां वन टायम सेटलमेंट आमची स्कीम जी आसा ही आमच्या डिविजनान चालू आसा, वॉटर सप्लाय डिविजन, आनी हेका आमी 2 म्हयन्याचें एक्सटेंशन दिल्लें आसा आतां परत. हय, आतां ऑक्टोबर म्हटल्यार 31 ऑक्टोबर म्हटल्यार ही हें वन टायम सेटलमेंट आमच्या प्रत्येक सब डिविजने आनी वॉटर सप्लाय डिविजने उक्ती आसा. वन टायम सेटलमेंटाक तुमकां सांगून तशें एरियस माफ आसा, बाकीचो जें आसा तें भरचेंच पडटलें. आनी समज आमी 2-3 म्हयने पळयतले, जो फॅमिली जी फॅमिली 16,000 लिटर वापरता तेका आमी फाटले समज तेज्यान भरूंक जायना जाल्यार तेका आमी माफ करपाचो